केदें व्हडलें हॉस्पिटल राजीव गांधीच्या नांवान संवसाराक कोरजोडटा. सोरोंग पावलो सांग आशीर्वाद कोणाचो, तोय आसा मिलाग्रीचो पुरिस्तो फुलाचो ओ आशीर्वादाचो. मिलाग्रीनी बोला तो फुलाचो कुरी, केदे व्हडले ये आमकां बाग ताची ताय माग आयतारा. तो कुरीस बावानी बोला ओ चोरयानी, कोणूय वेताना रस्त्यान बागोयता तूं कामान, बावार दोरून काळजांनी जाता तुरी लादिनी, मागता तुजी स्थिणी लोकोता तुय मागणी, रोळोन मागता दुकानी बोता वाती फुलांनी. मिलाग्रोस कुरीस म्हूण सगळ्याक आसता ताचें नांव, दिल्या बोगोर रावचो ना कोणाक सांगचो ना, बावाळतान कुर्दे वोसांव दितलो सो वसाय, सगळ्यांचेर घालून बेसांव फुलांच्या कुरसाक लागून, नाक्या संवसाराक घासता तो बांबोलीचो गांव. फुलांच्या कुरसाक लागून, नाक्या संवसाराक घासता तो बांबोलीचो गांव. Morning, sir.